लॉयलिस्टांक भायर उडयलें म्हणजे म्हाका तेंचें म्हाजें नांव आसा भितर लॉयलिस्टां भितर. ओके, हांव 34 इयर्स साकून काम करतालो. जेन्ना म्हाका कळ्ळें की अनिता थोरात जी पयलीं सिटींग ZP कॅन्डिडेट आशिल्ली तिका टिकेट खंय तरी पयस करपाचें चिंत्ताले तेन्ना म्हाका कळ्ळें म्हणून हांव इंट्रस्टेड म्हणून सांगलें पार्टेन. सो बट म्हाका तेंच्यांनी टिकेट दिवना. त्यांनी दिली जो टिकेटीचो हकदार न्ही खंयच नाशिल्लो. जस्ट 1 इयर बॅक तो पार्टेन भितर सरलेलो. तेजे पयलीं तेकाच लागून आमी गोवा विधानसभा 2022 जी इलेक्शन जाल्लें, सो तें इलेक्शन पडलें त्या मनशा खातीरच आनी तेकाच रिवॉर्ड दिला. आनी म्हाज्या सारक्या 34 इयर्स काम करिल्ल्या मनशाक तेंच्यांनी कालचे जे आशिल्ले पळय एक्सपेल करून म्हणून ते रिवॉर्ड दिला. ओके, एक्चुली हांवें फॉर्म भरचे पयलींच रिजायन दिल्लें आसा, सो म्हाका तेजेर इफेक्ट पडना. सो बट ही शिटकावणी सगळ्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक, जांकां दिसता आमी पार्टी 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 म्हणटात, बट जेन्ना तांकां रिवॉर्ड दिवपाचें आनी नाजाल्यार कसलें फळ मेळपाचें आसा तेन्ना तांकां ती एक्सपेल म्हणून एक सर्टिफिकेट दितात. नांव पिड्ड्यार करपाक खबर ना. हेंच आमचें फळ 34 इयर्स काम करून भारतीय जनता पार्टीक निवडून हाडपाचें सगळे इतले वर्सां हें करपाचें तें फळ आमकां दिल्लें आसा. सो हांव मागता सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेनूय तुमी फकत ही म्हाजेर आयज म्हाका फाल्यां तुमकां हें फक्त लक्षांत धरात. ओके, आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक तशेंच लोकांक मागता म्हाका निवडून एरोप्लेनाचेर वोट करून म्हाका निवडून हाडचो. जरी राविल्ले जाल्यार तुमी रावपाचे अगेन्स्ट BJP काय तुमचें कशें मत आशिल्लें? ना, जर समज ताका टिकेट मेळिल्ली जाल्यार खरेंच हांव रावचें नाशिल्लो. कित्याक ताणें खूब कामां केल्लीं आसात. MES कॉलेज जावं, उपासनगर जावं, जो आमचो जो आतां BJPचो कॅन्डिडेट आसा तेजे बिल्डिंगेन सुद्दां ताणें काम केल्लें आसा. अशें जे कार्यकर्त्यांक जशें दुखलां तशें म्हाजे कार्यकर्ते दुखलां की म्हाका टिकेट मेळना. तेणी काम करून समज ताका तें फळ मेळटा जाल्यार म्हाका आनी कितें कळ्ळें न्ही. तुमकां सगळ्यांक मागता, तेजे कार्यकर्त्यांक मागता आनी म्हाज्या कार्यकर्त्यांक मागता की जर एकजुटून रावन काम करुया आनी आमी निवडून हाडून एरोप्लेनाक जिखुया. खंयची तुमची कॅम्पेन डिस्टर्ब करपाची षडयंत्र अशें दिसता तुका अशें? खूब तरेन आमकां कॅम्पेन आमची डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा, बट म्हाजे कार्यकर्ते खंबीर आसात. ते सगळे हँडल करतात. एकदां म्हाका सुद्दां सांगनात बट तेच हँडल करून मेकळे जातात. आयज जायते लोक भितरल्यान तुमकां सपोर्ट करता अशें आयकूंक येता. इज इट ट्रू? खरेंच खूब वटेंतल्यान म्हाका सपोर्ट येता. जे आमचे भाजपाचे कार्यकर्ते जाल्यार सगळे म्हाका लागल्यात तुवें निवडून येवपाक जाय म्हणून. तशेंच भायले जे कार्यकर्ते आसात दुसरे पार्टीचे सुद्दां ते म्हाका म्हणटात ना तूं निश्ठावंत कार्यकर्तो. जर समज तूं पार्टी कडेन निश्ठावंत आशिल्लो जाल्यार सगळ्या लोकां कडेन निश्ठावंत रावतलो. सो ताका लागून तुमकां आमी निवडून हाडटले म्हणून. म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्ते आहा पळय न्ही ते कोणूच त्या कॅन्डिडेटा वांगडा ना. मनांतल्यान ना आनी तनांतल्यान ना म्हणटा कळ्ळें न्ही. तशेंच जे तेजे कॅन्डिडेटाची भयण आसा नाजाल्यार फॅमिली आसा ती कोणा खातीर कॅम्पेनींग करता ते मातशें भारतीय जनता पार्टीन लक्ष दिवचें. ओके, जर ती तेजी समज फॅमिलीच तेज्या वांगडा ना जाल्यार ह्या कार्यकर्त्याचें कितें काम आसा तें तूं डायरेक्ट करतलो म्हणून. सो आतां आमचेर परिस्थिती तशी येयल्या रेबेल करपाक, BJPक दाखोवपाक, चीफ मिनिस्टराक दाखोवपाक, तेंचे बाकीचे मिनिस्टराक तांकां दाखोवपाक कितें चुकता. अजुनूय जाग्यार येयात, तुमी चुकतात. आनी हांव ठासपणे सांगता की चुकता आनी चुकता तेंच्यांनी लक्ष दिवचें. हांव अच्युता बरोबर कॅम्पेनींग मोठ्या उमेदीन आनी स्वखुशीन करता. म्हाका कोणाचो प्रेशर ना. तेणी म्हाका रिक्वेस्ट सुद्दां केल्लो ना, पण हांव तेच्या वांगडा आसा. कारण सांगता हांव, BJPन 2 तरेचे कार्यकर्ते आसात. एक कार्यकर्ता जे निश्ठावान जे जल्मजात कार्यकर्ता आसले, जे अडाणीच्या टायमारसून, तितूंतलो हांवूय एक कार्यकर्ता. आनी आतां जे थोडे कार्यकर्ता आसात जशे म्हाका सांगपाक कांय दिसना, मोविना वांगडा कार्यकर्ता आसा ते BJPचे कार्यकर्ता बिलकुल न्हू. ते काँग्रेसीन मोवीन आसत जाल्यार तेच्या वांगडा असतात. तो BJPन येयलो म्हणटा तेच्या वांगडा BJP. ते हांव BJPकूय ह्या माध्यमांतसून सांगूंक सोदता, ते कार्यकर्ता मोविनाचे न्हू. BJPच्यान केन्ना BJP वांगडा निश्ठावान आसचे ना. ही जाली एक गोश्ट. दुसरी गोश्ट, BJPक कळपाक जाय आसलें इतल्या तेंपाक की जे BJPचे निश्ठावान कामगार कसलेच काय आशा बाळगिनासतना काम केलां त्या कामगारांक पयस धरून तेंच्यांनी आयज मोविनान तेचे जे चेले आसात तेच्या वांगडा कोण आसात तांकां सपोर्ट करतात ते. आनी खरे BJPचे जे आसले संकटांसून BJP वयर काडल्या त्या लोकां कडेन कोणी पयले सुद्दां ना.
आमी CMाक सांगलें, हांव स्वता गेला CMा कडेन 3-4 फावटी. CM नाही म्हणपाक शकना. तेच्या वांगडा हांव स्वता उलयलां की कितें तरी चुकता, हें चुकता तें बंद जावपाक जाय. केन्ना बंद जातलें तर तेका आमी दाखोवन दिवपाक सोदता की तूं चुकला, तेचो हो परिणाम. हें आमी आनी हांव एकटोच न्हू, 200-300 कार्यकर्त्यां वांगडा म्हाजें उलोवप जालें. ते सगळे जाण म्हणटात आमी काही जाण थोडे ओपनली येवपाक शकना, पण आमचो तुमकां आशिर्वाद आसतलो, आमी तुमकां भितरल्यान सपोर्ट करतले. अशे कितलेशेच कार्यकर्ते आसात की हें जें चल्लां वयर वयर दिसता पळय, प्रायमा फेसिया वयरसून दिसता पळय, त्यो गोश्टी हे घेतात. खरें सत्य भितर आसा तेचो कोण विचारूच करिना. आज ही परिस्थिती. आनी हांव एकदां ठासून सांगता, जर फुडलें विधानसभेच्या इलेक्शनाक हें अशेंच चल्लें न्हू, BJPचें नामोनिशाण सोंपतलें. हें BJPन आतांच लक्षांत घेवंक जाय. आनी आतां जे हांव खूब कडेन पळयतां, वॉट्सॅप मॅसेजीस पळयतां, व्हिडियो क्लिप्स पळयतां, तेचेर पळयता हांव बाकीच्यो हेर पार्टींक गर्दी आसता. BJPच्यो खंय गर्दी? खंय आसा? तेंच्या मिटिंगांक लोकूच ना. लज दिसता आमकां, अजुनूय आमकां लज दिसता. जरी हांव अच्युता वांगडा आसलो, जरी आमी रेबेल जाले आतां सद्या तेंचे चुकेक लागून, तरी आमकां लज दिसता, अरे बाबा BJPचें नांव सारकेंच सोंपता. आमकां खंय तरी मनानसून दिसता की BJP करता, हे पार्टी लेवलाचेर करता, सगळ्यो चुको. आपूण पोस्ट घेवन बसल्यात ते, आनी ते आपले तरेन उलयतात. एकूण सगळे मनीसूच तेंच्यांनी ग्रावंड लेवलाचेर पळोवपाक जाय आसलें लोकांक कितें जाय हें तेंच्यांनी पळयलेंच ना. तेंच्यांनी विनेबिलिटी पळयली. अरे तुमी चोराक विनेबिलिटी आसा म्हूण तेका निवडून हाडटले, तुमची BJPची तत्वां खंय गेली तर? BJPची तत्वांत वयतात. BJPची तत्वां पयलीं जायी, कारण आमी तत्वनिश्ठ मनीस, आमी तत्वांच्या वांगडा रावल्ले मनीस, आनी म्हणून आमी सुरवातीक BJP वांगडा आसले. आतां खंय आसात ती तत्वां? लोकांक दिसता BJPची तत्वां सोंपल्या. आतां फक्त विनेबिलिटी. तूं चोर, तूं फालतूगिरी कर, तूं फकाणां कर, तूं लूटमार कर, पूण निवडून ये, तूं आमचो. हें कितें चल्लां? सो आमी हेच्या कंप्लिटली विरोधान. आनी म्हाजो उद्देश अच्युता वांगडा रावपाक इतलोच की BJPक दाखोवपाक जाय तुमी करतात तें चूक. आमी तुजे पेपरार आसलेले मेंबर न्हू, पूण आमी निश्ठावान आसले. पर्रीकर भाई जेन्ना आसलो तेन्ना एका उतरान तेणी सांगलेलें म्हाका, मार्दोळकर तूं मोविना कडेन वचपाची गरज ना, तूं कितें काम आसा तें आपले कडल्यान करून घे, आनी तो करतालो म्हाजें काम. हांव केन्नाच वचनासलो, अजुनूय वचना मोविना कडेन. हांव 30 वर्सां जालीं हांव तेजे कडेन वचना. काँग्रेस आसतनाय वचनासलो, आनी आतां BJPन 2012 सालान तरी हांव तेच्या वांगडा वचना. म्हणून म्हाका पर्रीकरान सांगलेलें, मनोहर पर्रीकर भाईन, की तुजें काम जें करपाक जाय तें तूं थंय करूं नाका. म्हाका पॉलिटिकल प्रेशर ना. एक्सपेल केलो न्ही, हांवें एक्चुली फस्टूच रिजायन दिल्ली. ओके, म्हाका प्रेशर नाका कोणाचोच. जेन्ना म्हाका हांव काम करता तेन्ना कोणूय जावं तो, म्हाजो कार्यकर्तो जावं नाजाल्यार दुसरो कार्यकर्तो. ओके, ना कोणाचें काम जावं, म्हाका वोटींग केल्ल्या मनशाक नाजाल्यार ना मनशाक केल्लो तेका, सगळ्यांचें हांव काम करतलो. म्हाका कोणाचोच प्रेशर आसपाना.